kan panjang kain di rumah negara. ये पेड बांधपाक ये मडगाव मार्केटाचे व्यापारी आणि बाकीचे लोकांस सपोर्ट देऊन हे पेड बांधला टाइल्स घातल्या क्लीन केल्या आणि हे मार्केटाचे चार पाच जण आम्ही असले हां म्हणजे विनोद शिरोडकर संतोष बोरकर विराज आमुनकर हे 500 जणांचे एक मडगाव येथे पूजे कमिटीन एक वेल्लेकर आणि एक येथे पुणे हॉटेलात केसी घातली आम्ही पेड बांधले म्हणून आता पेडाचे कॅश आती बँक हे वरता कोर्ट वरता पेड्याचे आता एक काम गेलो द्वारपाल पडपाक आयला कोण सारखे करना तो आम्ही मार्केटवाल्यांनी येऊन तो सारखं करून आता वयर शेडीचे दौडला सपनाचे दौडला आमकां सांगपाचे आम्ही पेडार फक्त कोणी आसूं आणि कितले लोक येऊ आम्ही मडगाव मार्केट बंद करून पेडार फक्त सोमाराक नाल घेऊन बसपा दितले त्याच्या वयर आणि पेडार भितर कोणाक काय ना हांगा भ्रष्टकार करता कोण येता कोणी नाल लिटता कितें करता आनी काय हांगा लागना आनी तें प्रायश्चीत आमकां मडगांवकारां मार्केटकारां आमकां सोदचें पडटा म्हणून आम्ही डिसिजन घेतला फक्त सोमाराक नाल विकपाचे आनी कोण बसता पर्सनल आम्ही मडगाव मार्केटवाले येऊन आम्ही त्यांना धावणयतले गरीब म्हणून कोण उरलो ना गरीब गरीब म्हणून एक दोग जण बसताली आता 50 लोक येऊन बसपा लागल्या आम्ही हेजे फुडें कोणाक बसपा दिवचो ना फक्त सोमार दिता केदे व्हडले लिडर येऊन खंय वसो आम्ही आमचे एक ठाम आसा मडगाव मार्केटांत आणि चारही वाटेन खंय बसोप ना अशी सामकी गरीब जी आसा ती हांगा बसलेली आसतात आनी ती हांगा मार्केटाचे एक अशे दोन ग्रूप शे जाले सांगपा म्हणल्यार ते दोन ग्रुपा भितर आसा जाल्यार हांकां सगळ्यांक काडचे आनी हांगा अशी ती त्रास करता हांवें म्हळ्यार कितें आसता तेंचे कडेन बसोन सोल्युशन काडून उलोवया सोल्युशन जेन्ना तेंचे कडेन काडलें तेंकां हांव घेवन आमगेल्या मडगांवच्या आमदारा कडेन गेलो आनी मडगांवच्या आमदारान तेंकां सांगलें अशें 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 दीस बसोवपाचे एक सोमार ब्रेस्तार शेनवार आनी आयताराचे फूल डे बसपाचे आनी उरलेले दिसा हाफ डे बसपाचे तेंच्यानी तेंकां कंप्लेन केली की हे अशे अशे लोक बसतात तेजे बरोबर आमी कंप्लेन कितें केल्यार ती नाल्लकार थंय बसतात न्ही तितूंत भितर हांगा म्हळ्यार कितले जाण लोक भायले जे हांगसरले गोंयकार न्ही पूण दुसरे कोण येवन हांगा सुद्दां बसतात तेंकांय म्हळ्यार सगळ्यांक क्लियर करचें कित्याक ही लोक आसा पळय ती हांगा पारंपारीक इतले वर्सां बसतात आनी ते जे भायले लोक आसा ते थंयच बसून आसात आनी जेन्ना मागीर दिगंबरान आमकां एक सोल्युशन काडून दिलां हांकांय आपोवन थंय व्हेले आमगेले मार्केटा कडेन मिटींग जावपा आशिल्ली ती जावना पूण मिटींग एक जेन्ना दिगंबर कामतीच्या ऑफिसान जेन्ना हांवें मिटींग घेतली सगळ्यांक घेवन तेन्ना तेंकां अशें अशें गायडलायन दिलें तेंकां दिगंबर सांगलें आपूण तेंच्या पोटाचेर आड येना ती बाबडी गरीब बायलां ती आमी आपल्याले पोट भरतले ती कोणाक त्रास करतात त्रास करता जाल्यार तेंकां सांगात मागीर तेंकां हांवें सुशेगाद सिस्टमॅटीक थंय बसले ती आतां इतली वेळ आपल्याले धंदो करताली ती तेल विकतात ती नाल्ल विकतात आनी ती फुलां विकतात इतलें सोडून ते दुसरें कांय विकतात आतां थंय तेंकां कोणाक तेंचो त्रास जायना आतां इतलें जालें म्हणटा हें जालें आतां इतलो थंय जालो आसतना ह्या सायडच्यान जे म्हाज्या लेफ्टान हांगा लोक दुदी हाडटात लोक दुसरो वेपार हाडटात अणसां हाडटात आनी कितें फुलां हाडटा हें हाडटात तें हाडटात तें विकतात तेंकां कोण काडपाकूच वचना पूण एवरी आतां ही आसा पळय न्ही सात आठ एवरी विकाचे सात दीस ती थंय धंदो करता पण तेंकां कितें घातलोवपाक वचना म्हागेलें म्हणणें हें तुमकां जेन्ना सगळ्यांक सांगलां हांकां बाबड्या गरिबाक कोणाक हात लायनाका दिगंबर तेंकां बाबड्या पोट भरून न्ही आमकां कोणाचेर येना ही हांकां पळयात तुमी म्हाका कांय कसलो स्वार्थ ना हेंचे तेंकां जेन्ना ती बसोवपाक पोट भरपाक लावन बसतात आनी हांगा जेन्ना पळय दुदी विकतात हे विकतात ते विकतात सगळें विकतात तेंकां काडपाचें काम कोणालें आशिल्लें मुन्सिपालिटीचें हे येतात आपूण काडटात आनी आपूण दुदी घेवन वयतात आनी आपल्या दुकानाचेर विकतात असो एक इन्सिडंट आसा म्हाका एक सांग बसता पळय हय कितें सोंपो कितें दिता सोंपो म्हणटा तेजे सोंपो ते मुन्सिपालिटी सोंपो घेवन वयता आनी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा ते प्रायवेट प्रॉपर्टी भितर हांव डिस्प्युटाक पडना कित्याक ते वेल्लेकार आसा हे आसा ते आसा तेंकां जेन्ना ऑब्जेक्शन ना तेंगेले हेजे करपाचे आमकां मार्केटकाराक कसलें ऑब्जेक्शन आनी ती जेन्ना इतली गरीब आसा आतां हे फक्त मोप शे करून येवप आनी चल काड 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 सगळें काडप पूण तेन्ना पळय हे सगळे रस्त्यार घाटी बसता म्हणटा हांव ते स्लम्स एरियान हांगा सगळे फुटपाथाचेर सगळें बसता तेंकां तुमी कोणाक हात लायना सकाळ फुडें येवन हांगा दूद विकता हे एकदां हांगा कितलो तरेचो वेपार जाता तेंकां तुमी कोणाकूय हात लावना पूण हांकां जेन्ना ऑफिशियली दिगंबरान हांचे कडेन मिटींग घेवन तेंकां थंय बस म्हणून जाता ह्या गरिबाचो कितें त्रास जाता तो सांग आनी तेणें पळय जो इशू केला हो पेडाचो हितून कसलोच इशू कांय ना तो फक्त आपल्याचेर कितें येयलो म्हणून हो डायवर्ट पेडाचेर हाडटा हांगा कांयच ना तेका जाय जाल्यार तेणें अशें हांव आव्हान करता डायरेक्ट तेणें हांगा बसचें हांवें हांगा बसचें डायरेक्ट डिबेट करची तुमच्या मुखार म्हाजे मुखार डायरेक्ट हांव फेस टू फेस डिबेट करपाक रेडी आसा पूण अशें न्ही आमगेलेच मनीस जे बाजारांत मार्केटकार आसा पळय ते म्हाजेच ग्रुपाचे आमचेच हांव ह्या ग्रुपाचो सॅक्रेटरी हांव ट्रेजरर आसा न्यू मार्केट ट्रेजरी
हेजो अर्थ हांव मार्केटाचे विरोधात ना मार्केटाचे सगळे एक बरोबर आसा पूण जेन्ना खंयच्याय इन्सिडंट जाता पळय तेन्ना मार्केटाची मिटींगूच घेयना एकशाही अधिकार हो एकटोच जो लिडर तुमकां सांगता पळय कोण लिडर जालो म्हणटा तो आतां म्हाजेर इशू घालपाक सोदता हांव केन्ना म्हाजे कडेन डायरेक्ट डिबेट करपाक सांग हांव डायरेक्ट डिबेटींग रेडी आहा चूक आहा केन्नाच्यान बसता की आतां कितलीं वर्सां बसता पळय 45 वर्सां आली हांगा आनी लायन नासतना फुलो इकताले हांगा येदें आसतना 10 वर्सांचे फुलां पयलीं इकता आतां नाल्ल आनी तेल इकता आनी तेज्या वयर कांय इकिना सोमारा एक फुलां आनी नाल्ल इतके मुन्सिपाल्टीक चीट दिता करता म्हणून आनी मागीर आमकां उठा तुमी हांगा बसत नाका एकूच सोमार बसा आमी कशें फट भरपाचे आनी आमी कोणा कडेन दादागिरी वात पळय लिंग बाजारा व्हो न्हू तेदो सायंग गेल्ले आतां कितू वर्सां जालीं तें चोय मार्केटींग गेले ते सायंग पयसो आतां मागीर आतां कितू वर्सां जालीं तें तुमी चोय आमकां कांय खबर ना आमी वर्सां बी कांय मेळचलो न्हय आनी आमी फकत तेल आनी नाल्ल इकपाचें आनी कांयच आमी इकनाय.